scheme and new contract. आतां हेजे वयर आमी पुन्हा वचून येयले आनी पुन्हा तेंची कशी गार्बेज क्लियर जाता ती पळयली आमी, कशें कलेक्शन जाता तें. कित्याक आमी कालांगुटान खूब ट्राय केली, पूण घरा घरांनी ताका सांगलेलें कर म्हणून, पूण we are not satisfied. All the members पासून we are not satisfied at all collection which is done in Calangute, though we are paying lakhs of rupees to clear this. आनी तेज्या उपरांत आमकां जाता मागीर नाल्लाक तेजो करूंक जाय, मागीर रस्ते तेजो करूंक जाय. ते पासून जायना, ते मागीर आमी एक्स्ट्रा पयशे घालचे पडटा. सो त्या पासून हे दोन्ही कंबायन करून आमी हो आयचो ही ग्रामसभा, एक्स्ट्राऑर्डिनरी ग्रामसभा घेतलेली आसा. हे आमची गोकुळची परिस्थिती जावन गेल्या. आतां न्हू, आतां स्वताच मागीर येवन बोव मारतले की आमकां कांयच कळूंक ना म्हणून, आमकां कोणाक कांयच सांगूंक ना म्हणून. आतां आमी न्यूज पेपराचेर घातलेले, एक मराठी, एक इंग्लीश. आनी चर्चीन दोन फॅमिली जाले एनावन्स करता. देवळान आमचे सगळे देवळाचे कमिटी ते तेंकांय दिलेले, पूण आयज कोण येवना. आतां म्हाका दिसता हे आमचे पुनर्सान येवन 10 जाणां आहा, तेंच्या तेंचे जरी काडले जाल्यार आमी 15 पासून आसचे. We request the panchayat and every other municipalities and panchayat that we have held these camps. The sarpanch or the municipality officer, they take a printout and they give it to their people. Okay. Or if we will give you a card in a digital format, you can take a, yes, on the phone. The most important is your 14 digit Aadhaar number. That is the most important. So once you get a soft copy of the card, you can take a print and laminate it and keep it for yourself. Otherwise, there is no cost involved in creating your Aadhaar card. Nagvekar, senior citizen आनी सोशल वर्कर आसून हेल्थ कार्ड केल्लें तेन्ना आमची एक कोणाची वळख आसा, दोतोराची, पूण आमकां एक्सपिरियन्स ना म्हणून आमी हांगासान भायर पावताले पयलीं. तेन्ना आमचे हेल्थ प्रॉब्लेम जो हार्टाचो, तेन्ना आमकां बेळगांव वचचें पडटालें. बेळगांव जेन्ना आमी घेवन वयताले तेन्ना इतले बॅड एक्सपिरियन्स जाताले आमकां. ते आमचे हेल्थ कार्ड आमचे एक्सेप्ट करता, कितें जाल्यार कितें तरी निमित्त सांगताले. मागीर बी मागीर हांगा तुका मेळटलें, थंय तुका मेळटलें अशें करताले. आनी इवन गोंयांत सुद्दां आमच्यो अश्यो गोश्टी जाल्या, नांवां घेनात हॉस्पिटलाची. गोंयांत सुद्दां अश्यो गोश्टी घडल्या. हेल्थ कार्ड म्हणजे ते आमकां निग्लेक्ट करताले. हांव दोतोर तुमकां एकूच विचारता की असो अनुभव आमकां येवचो ना. आनी हे हे करतकूच